A hit and run incident was reported near Ambedkar Circle, Kurtsurim, where a Fortuner rammed into a GA09 D6384 car from behind and fled the spot. During the collision, a couple passing on two-wheelers sustained injuries. Kurtsurim police conducted Panchanama and sources revealed that the registration number of fleeing Fortuner has been traced. स्लो आमी येताले मुखार एक बायकवालो आशिल्लो. बायक म्हळ्यार ती स्कूटर आसा, ती दोन फॅमिली आसा, हजबंड एंड वायफ वयताली. हांव चौका येयलो आनी फाटल्यान म्हाका कांय खबर ना फाटल्यान खंयची गाडी आसा ती. आनी हो जसो स्लो जालो न्ही तसो हांवूय मातसो स्लो जालो आनी स्लोली ब्रेक मारले आनी स्लो केली गाडी. तितल्यान फाटल्यान फास्ट येयलो आनी सामको धपको मारलो ताणें आनी म्हाजी गाडी मातशी मुखार गेली आनी ताका मातशी टच जाली काय खबर ना म्हाका टच जाली काय ना ती. पूण तो पडलो, म्हाका तो भिवून बी पडलो काय तेजे मुखार आनी एक स्कुटरवालो थंय टर्न घेतालो काय खबर ना म्हाका, लक्षान येयना आतां म्हणल्यार. पूण तो फॉर्च्युनरवालो रावलो हांगा आनी सायडीन मातशे गॅप आशिल्ले थंय एक गाडी राविल्ली. सो रावता सायडीन रावता म्हणलें आनी तो सायडींतल्यान काडली, तसो स्पिडीन गेलो तो.